या दिसांनी पंचायत इलेक्शनाचा आवाज असा आणि पंचायतच्या इलेक्शनला एक कर्नाटिका असोसिएशन असा त्यांनी म्हणलेला की आमचे कॅन्डिडेट्स आम्ही या इलेक्शनला घालतले हे तुम्ही कसे पळयता ऐकय आमचे सगळ्यांनी ठरवला की हे जे हे सब्जेक्टचे कन्सर्न मिनिस्टर जो असा पंचायत मिनिस्टर आमचो बाब कोण मोबीन मोबीन गुडन्यो हेजेर स्टेटमेंट करतलो आय नो कमेंट पण तुमच्या हेतून तुझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन असं असा न्हू सो फाल्यां तुमच्या लोकल आहात त्यांना सोडून त्यांना आम्ही पार्टी ठरवलं कन्सर्न मिनिस्टर तुमका काय इश्यू प्रॉब्लेम नाही तर नो नो आमक प्रॉब्लेम किती असं कोणी राहिलं तरी नो प्रॉब्लेम अशी ना म्हणजे प्रॉब्लेम घेऊन बसप ना कोणाही गप्पा रायट असा रायट असा हांगा जो गोंयान जेका वोटरींग रायट असा वोटींग रायट असा तेजे कोणाचें नको आता लोकशाही लोकशाही आमच्या देशाचो कायदो सगळे एक असा गोंयान हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान बायले भितर सगळे हांगसर रावता हांगसरले सगळ्यांक ओके हय आमचे आमचे गोंयचे लोक कर्नाटका आसा आमचे लोक महाराष्ट्रा आसा आमचे लोक दिल्ली आसा आमचे लोक सगळे कडेन आसा खंय ना वर्ल्डाक आसा करेक्ट मागीर आमी हांगा कशें रिस्ट्रिक्शन कोणाक घालूंक शकता ना ना भायले भितर करूंक शकता ना कोण सगळ्यांक रायट आसा तशें कांय ना लोक कोणाक डिसायड एलेक्ट कोणाक करचे हे लोक डिसायड करतले वोटर डिसायड करतले सो प्रॉब्लेम ना ओके सर आनी एक विशय म्हणटा पळय पयर तुमी एक स्टेटमेंट केलो तेजेर खूब चर्चा जाली 850 रुपयाची बाटली मागीर तुमी उदक प्रिजर्व करपाक जाय स्मॉल कॅनल्स करपाक जाय बाबा म्हणून लोकांनी सिरियसली चिंतपाक जाय तुमकां दिसना हेजेर बाबा उदक आमकां जाय फुडें नाल्यार उदक उदकाक लागून झगडी जावंक शकता थोडे म्हणटा तुमी एके सायडीच्यान उलयता आनी उदकूच आमकां सारकें मेळना आयकय आमचे गोंयान 126 इंच कितें पडटा हें आमचे 120 इंचीस पावस पडटा आनी हें पावसाचें उदक सगळें दर्या वयता कितें दर्या गेलें वेस्ट जालें सो आमचे कडेन कितें आसा गोंयाक सगळे कडेन दोंगर आसा हिली एरिया आसा थंय एक तर डॅम घातलो तर एक डॅमा फाटल्यान कितलें उदक स्टोर करपाक जाता सगळे गोंयभर घातले सगळे तरचे हिंदुस्थान वर्ल्डाक उदक धाडपाक जाय आमच्यानी कितलो पावस आमचे कडेन पडटा ते आतां एट प्रेजंट सगळे दर्या वयता हें केलें जाय लोकांचो फायदो शेतकऱ्यांक फायदो जमीनदाराक लँडलॉर्डाक फायदो आनी लोकांक उदक करपाक मेळटलें ओके बांयो आसा आमच्यो ज्यो तितून उदक वयतलें आनीक आनीक जें हें आसा उदक तें स्टोर केले नंतर आमचें कितें आसा कोस्टल लायनीक तें उदक खारे भितर येता आनी तें माड मरता सगळें हें तशें हें डॅम तशें भरलें तें उदक जें सिपेज जावन वयतलें तेजें तें खारें उदक भितर घेवपा ना आनी माडवर उरतलें ओके तेजें म्हणलें कितें तुमचें सर पूण लोक म्हणटा कितें आमकां उदक पयलें सारकें दिया मागीर तुमी उदक भायर व्हरपाक दिया आरे उदक चड जातलें म्हणजे आमचे कडेन पूण सद्याक उदक लोकांक मेळना सद्याक उदक आतां तें आसा पळय उदक सगळे कडेन पावता अशें हो म्हणटा पेड मिनिस्टर पूण तें पावत ना न्हू तें कितें म्हणटा तें सगळें पावता खबर अशें तो म्हणटा तुमी अशें म्हणटा की जेन्ना उदक आमी हाडयतले जे वेस्ट तें फुडलें फुडलें आनी हे आतांचो उलयतो आमी आतांचे उलयता लोक कितें म्हणटा मिनिस्टर आहा न्हू तेणी इरिगेशन प्रोजेक्ट हाडटा म्हटला न्हू वॉटर प्रोजेक्ट अशें कोण डेवलॉपमेंट मिनिस्टर कोण सुभाष शिरोडकर आयज सांगला ताणें हय इरिगेशनाक लागून आमी उदक तुमी म्हणटा तें सारकें म्हणटा पूण पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर सद्दां कितें म्हणटा आमी 4 ते 5 वरां दिवंक शकता पूण सगळ्याकूच उदक मेळना न्हू अजुनूय सारकें आमचे कडेन डॅम कमी आसा हय गोंयान मातशें आनीक उदक डॅम केल्यार उदक उरतलें आमगे सोर्स उदकाचो खूब आसा आनी उदक उदकाक तशें पातशें जावपाक जाय आमकां पायपलायन वाडोवपाक जाय आनी उदक तें टॅपींग करून आमचें जें हें आसा पळय पंपींग करून तें कितें म्हणटा तेका तें रेन हार्वेस्टींग ना ना हें तें हें ना ना तें हें आसता पळय उदक उदक वयर घेवन मागीर तें हें करता फिल्टर फिल्टरेशन करता तितून आलम घालता तितून हें घालता आलम आनी हें सॉल्ट कितें घालून तें उदक मागीर सगळें तेजी तरबडी जी आसा तितून हें आसा हें रे आमचो गो हें दुल्ल माती माती रेबो देंवता तो सगळो तरबडी बसता आनी उदक क्लीन जाता आनी वयर पंपींग वयता तेंच्यान आमी गोंयान
उदक वयता सगळें सर. पूण फाटल्या इतले मंत्री आसले पी डब्ल्यू डीचे म्हणटा तेणीन हे आमच्या सगळ्या लोकांक सारकें उदक पावोंक लायलेले जाल्यार आयज ते प्रिजर्वेशनाचे बरें आसतले आसले न्हू. ते कन्सर्न मिनिस्टर पयलीं कोण आशिल्ले तेंकां मातशें विचारप आनी तेंचे इंटरव्यू घेया. तेणी करूंक नाका आसले ते सर. तेंकां विचारप तुमकां तुमचें कितें मत सारकें ना तुमी. पूण तुमी एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन तुमकां खबर आसा न्हू बाबा कोणें उदक पावयलां तुमच्या ती कॉन्स्टिट्युएन्सीन धर कोणाचें लोकांक उदक पावत ना जाल्यार मागीर प्रिजर्वेशनाच्या नेत्या कितें पावतले सगळे आमच्या गोंया पावता तशें खंयच उदक आनी सगळें पावना. सगळ्यांक पावता सगळे स्टेडी पेक्षा इतले स्टेडी आसा पूण गोंया स्टेडियमांत सगळ्या उदक पावता. पूण आमी फाटल्या दिसांनी पळयला की म्हापशान जावं सावथ गोवा जावं उदकाक लागून लोक झगडटा उदक मेळना थोडे कडेन जाता तें म्हण सारकें पयलें करूंक जाय न्हू सर. कितें आसा कन्सर्न मिनिस्टर मातशें लक्ष दिल्यार जाता. तें लक्ष दिना म्हणटा ते दिता दिना म्हणून मिनिस्टर नेगेटीव उलयता. ना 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 हांव विचारता सर हो म्हूण म्हाजे तोंडाचें घालपाक पळयता पयलीं मरे मोठो सर पळय आयक ते मिनिस्टर सगळें पळयता आनी ते उदक दिवपाचे प्रयत्न करता आनी ते दितले लोकांक उदक प्रश्न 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 सुट्टलो उदकाचे पूण उदक हें जाय आतां आमी बार्देसा बिर्देसा देवाचें उदकां मातशें शॉर्टेज हय म्हणजे तें उलय उदक पावंक जाय हे पयलीं म्हाका टाकी बांदपाचें काम चालू आसा सर. एग्रीकल्चराचे लोकांनी मातशें दिवपाक जाय आमी जाणा कन्सिडर करपाक जाय मिनिस्टरांनी मातशें लक्ष दिवपाक जाय हें म्हाका मान्य. सर एग्रीकल्चराच्या हितून आतां न्ही पावस येतलो शेतांत रोवपाचें जालें सो सगळें हितूंतल्यान तुमचें काम कशें जालें तेंकां बियांत हें दिवपाक पी डब्ल्यू आनी आगरीचें मिक्स कितें करता. ना हें दुसरो इशू म्हणटा पी डब्ल्यू डीच्या हितून हें करून दुसऱ्या इशूचेर येयले आमी सो हें कशें चललेलें आसा सिन्स यू हॅव टेकन एग्रीकल्चर हितून सर शेतां आयक आतांच हांवें चार्ज घेतला ओके आतांच हांवें इन्फॉर्मेशन घेता कितली एरिया कितें आसा आतां काल हांव गेल्लो खंय हांगा कोड्रा ओके आमची थंय 110 हॅक्टर जमीन आसा डिफरंट म्हणजे सगळे आमची झाडां आसली बिल्ल माडां आनी कितें सगळे काजूचे सगळे तरेचे आमचे थंय आसा पळोवपाक मेळटा आनी थंय आतां काल आमी न्यू बिल्डींग बांदल्या फाल्यां तुमी कितें तुमकां एक पत्रकारांत वचपाक जाय थंय पिकनीक करपाक थंय न्हंय आसा हय न्हंयेक मातशें तुमी वचून वचनाका बुडून मरशा थंय भोंया वया थंय न्हंय आसा थंय थंय ती खाणेबर येता ती उदक पिवपाची ती न्हंय सकयल आसा मागीर थंय वचून थंय बरें पिकनीक पिकनीक करपाक जातलें सगळें जातलें आनी आमी ते रस्ते बिस्ते डॅवलप करपाक काल सांगलें प्लॅन करपाक लायला आमी ह्या दिसांनी आमी पळयलां की 110 हॅक्टर ह्या दिसा आनी एक विशय दुसरो विशय ह्या दिसांनी आमी पळयलां कदंबा बसी खूब मोडटा सगळ्याक रस्त्यांचेर टायर चुंटा कोणाचे हितून डिझल ना कोणाचे आनी कितें कन्सर्न मिनिस्टर विचारा मरे कोणा विचारता खंयची खंय सर ह्या दिसांनी तो कदंबाच्या पोंडाच्या रोडाक कालूय एक पोंडाच्या रोडाक जीबीएम्स कॉलेजी कडेन जाले कोणा पट मिनिस्टर कोण मोबीन भाविना विचारलें पडलें आनी चॅरमॅनाक विचारा जालें खंयचे खंय विचारता एग्रीकल्चर म्हणटा न्हू तुमी जशें पळोवंक गेल्यार आतांचे यूथ चडशे एग्रीकल्चर वचूंक सोदिना सो तेज्या खातीर तुमी इन्स्टिट्यूट बी हाडटले जाका ट्रेनींग दिवंक शकता एग्रीकल्चरान. आतां तुमी जाणा पयर सीएमान एक स्टेटमेंट केला एग्रीकल्चर कॉलेज हाडटा करेक्ट सो तेजे तकलेन कितें आसा पळय मातशें तेजे कडेन मातशें एक इंटरव्यू घेया वचून पूण तुमी एग्रीकल्चर मिनिस्टर न्हू सर तुमकां कॉन्फिडन्सान घेतले न्हू म्हाका कॉन्फिडन्सान घेतला पण तुमचो सल्लो सर जाय पडटलो हय रे मिनिस्टर आतां कितें आसा इतलेंच कितें आसा हांगसर तुगेलें बी एस सी आग्रेचें केली किंवां आग्रेचें जें कॉलेज आसा अशें दवरया आमचें गोंय ल्हान आतां आमी आग्रेच्या कॉलेजींत भुरग्यांक हें केलें डिग्री दिल्या सगळे तरेची तेंकां डिग्री दिवन भायर वचपाक एक संदी आसा महाराष्ट्रा कर्नाटका मध्य प्रदेश आमचो देश व्हडलो गोंय ल्हान आमचे कडेन चडशे दोंगर आमचे कडेन शेती कमी शेती बी सामकी कमी सो आमचे भुरग्यांक थंय तर वचपाक तयारी आसा जाल्यार कॉलेजी उगडल्यार तितून तेणी शिकचे आनी भायर वयचे थँक्यू.